A mango tree fell on a house owned by Sakaram Naik in Dutle, Madkai, causing a loss of approximately 5 lakh rupees and injuring him and his wife on Friday afternoon. Ponda Fire Brigade personnel rushed to the spot and removed the tree by late evening. On getting the information about the incident, Madkai Village Panchayat Sarpanch Shailendra Panjikar and Panch members Vinod Naik rushed to the spot and urged the government to come with a law so that old trees can be cut, besides allotting power to panchayats to help repair houses damaged during monsoon. ते वारून असताना आयज पडले ते सकाराम नायक ह्याच्या घराचेर पडले त्याचे अख्खे घर सगळे काबार जाल्ले आसा आयज ताका रावपाक जागो ना पावस मोठो पडटा पुण्याची फायर ब्रिगेड येयला तेंच्यांनी मोठे काम हातभर लायला ते एका दोनांक भोगल्यांक दोनाच्यान ते काम चालू आसा कमीत कमी 5 लाख तरी ताका लॉस जाल्ले आसा ही अशी झाडां पयलींची झाडां सरकारान खंय तरी कायदो हाडून ती पयलींची झाडां ती डेंजरस ट्री आसा लोकांक त्रास जाता ती मारपाची खरेंच गरज आसा त्याच बरोबर पंचायतीक एक पावर्स दिवपाक जाय कितें अशें केन्नाय समज जाता अर्जंट जावं डेंजरस ट्री कोणाच्या घरांत पडली जाल्यार तांकां हातभार लावपाक अशें घरांक बेगींतल्या बेगीन आमकां हातभार जावं तेंचे घरांत उबें करपा खातीर आमकां एक कायद्यान आमकां पंचायतीक पावर्स आसपाक जाय जाल्यार आमी रोखड्या रोखडे तेंचे घराय सारकें करूंक शकता कित्याक रूट लेवल आसा ती पंचायत पंच आनी सरपंचूच काम करता सो अशी घरांक जेन्ना पावसान खूब वादळ येता तेन्ना असो खूब प्रॉब्लम जाता तेन्ना पंचायतीक पावर्स मातशें आसपाक जाय अशें सरकारा कडेन मागता की बेगींतल्या बेगीन पंचायतीक पावर्स दिवचे म्हणून तलाटी येवन गेल्या पूण एक आसा तलाटी ते सगळे फॉर्मेलिटी करता म्हटल्यार ताका टायम लागता आनी तांकां ते बेनिफीट मेळटले त्या म्हणून खूब टायम वयतलो आयज अशी गरज आसा ताका आयज रावपाक घर ना सगळें घर म्हणलें घर म्हणलें त्या सदैव एकूय जागो ना तरी तो भुरगो ल्हान भुरग्याक आपल्या बापूय फाटीर घेवन रावलो ताका फाटीक लागलेले आहा आनी मातशें झाड सर सकयल पडलेले जाल्यार बापूय आनी पूत बापूय इंजर्ड झाला ताका हेल्थान म्हणून आतां हाडलेलो आतां तो बरो आसा देवाचे नशीब तेंगेले बरें कांय जावना तेंकां मातशें फाटीक स्क्रॅच लागलेले आहा ऑब्जर्वेशना खातीर ताका हेल्थानी दवरलो 1-2 वरां फॉर प्रायम मिडिया जर्नलिस्ट संजय नायक पोंडा.